आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर आयकोप्यांक सगळ्यांक म्हजो मनासावन नमस्कार. आयच्या आमच्या खाशेल्या कार्यावळींत सानिया परेश गांवस देसाई गोंय शेतकी महाविद्यालयाचे एक विद्यार्थिनी तुमचे मनासावन स्वागत करता. आयज हांव तुमच्या कडेन एक अशा विशयाचेर उलोवपाक आयला जो विशय आमचे गोंयच्या भविश्या कडेन आनी आमच्या अस्तित्वा कडेन सुसंबंदीत आसा. आजच्या आमच्या ह्या उलोवपाचो मुख्य विशय जावन आसा गोंयची पडीक जमीन आनी शेतकामांत स्वयंपूर्णताय. आज जर आमी आमच्या गोंयच्या गांवांनी भोंवडी मारली जाल्यार आमच्या भोंवतणच्या वाठारांत एक गंभीर बदल जाल्लो आमकां जाणवता. पावसाळ्याच्या दिसांनी जी शेतां पाचवेचार चादर पांघरून दोळ्यांक खोस दिताली ती आयज चड प्रमाणांत गुपचूप आनी पडीक उरल्यात. वर्सान वर्स शेतकाम करपी आमची कुटुंबां आयज शेतांतल्यान पयस जाली दिसतात. आयज शेतांनी रान जाला आनी कांय कडेन तर ताचे प्लॉट विकपाचो आसा अशें बोर्ड लेगीत मारिल्लो दिश्टी पडटा. आमचे जाणटे जांकां ह्या मातयेचो मोग आशिल्लो ते काळाच्या पड्ड्यार गेले. पुर्वजांच्या फाटल्यान कांय कुटुंबांनी ह्या शेताचें काम करपाचें सोडून दिल्लें आसा. हो आमच्या राज्या मुखार एक व्हड प्रस्न आसा. गोंयची माती सुपीक आसा, उदक सुद्दां भरपूर आसा, तरी लेगीत गोंयांत 8 हेक्टर परस चड शेतजमीन आयज पडीक उरल्या. अशें कित्याक? दुसऱ्या वाटेन आमी भाजीपालो, दूद आनी हेर गरजेच्या वस्तू खातीर आमच्या शेजारच्या कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा ह्या राज्यांचेर पुराय प्रमाणे आदारून आसात. दर दिसा कितलेशेच ट्रक आमच्या गोंयांत येवन गोंयकाराचें पोट भरतात. हो प्रस्न विचारपाचो वेळ आयला की जर आमच्या कडेन अशी भांगरा सारकी माती आसा, जमीन आसा, तर आमी दुसऱ्यांचेर कित्याक आदारून रावपाचें? आमी स्वयंपूर्ण कित्याक जावंक शकनात? विशयाच्या गंभीर्या कडेन वचचे पयलीं म्हाका आमच्या मातयेची आनी कश्टाची म्हीम सांगपी एक 4 ओळीची एक कविता याद जाता. पुर्वजांनी राखली जी माती तिचेर आयज रान वाडला. भांगरा सारकी जमीन आमची आयज खूब कडेन पडीक उरला. उठ तरणाट्या, राख हें गोंयपण, हातांत घे तूं रोंपें नवें. कश्टांतल्यान उबी कर तूं तुजी सृश्टी, कित्याक तर शेतांतच फुलतले भाग्य तुजे. आमच्या मुखार इतके प्रस्न आसात आनी आमच्या ह्या प्रस्नाचेर उपाय सोदचे पयलीं शेत कित्याक पडीक उरल्या ताची खरी कारणां आमी समजून जाणून घेवंक जाय. लोक आळशी जाल्यात देखून शेत पडीक उरता अशें ना, तर ताका कांय आर्थीक आनी पर्यावरणाय कारणां आसात. सगळ्यांत पयलो प्रस्न म्हटल्यार जमनीचे ल्हान कुडके जावप. पुर्वजांची जमीन पिळग्या प्रमाण भुरग्यां मदीं वांटलेली वयता. देखून आयज गोंयांतल्यान चडशे शेतकारा कडेन अर्दो किंवा 1 हेक्टर इतली जमीन उरल्या. इतल्या ल्हान कुडक्यांचेर ट्रॅक्टर किंवा मोठी यंत्रां वापरप आर्थीक नदरेन परवडना. दुसरें कारण म्हणल्यार आमच्या गोंयच्या शेतकामा खातीर मजदूर मेळप कठीण आसा. अशें ना की गोंयांत मजदूर मेळच ना, पूण मजदुरांचे दर आमच्या राज्यांत हेर राज्याच्या मानान पळोवपाक गेल्यार चड आसात. एक ल्हान कुडक्याचेर कामगाराक पगार दिवन काम करून घेता जाल्यार शेतकामाच्या उत्पन्ना परस खर्च चड जाता आनी हें सगळ्या शेतकारांक परवडटा अशें ना. देखून ल्हान प्रमाणाचें शेतकाम करप आयज थोड्याचें जालां. हाचे भायर शेतकारांचे व्हड आघात म्हटल्यार कितें? रानटी जनावरांचो त्रास. रानदुकोर, मोर, माकड, गोरवां शेतकारांनी केल्ली कश्टाची शेती एक रातीन नश्ट करतात. पूण ही रानटी जनावरां शेतांनी कित्याक येतात हाचो आमी केन्ना विचार केला? कारण आमी मनशांनी ताची रावपाची रानटी जंगलां तोडून उध्वस्त केल्ली आसात आनी तांकां खावपाक खंय तरी वचचेच पडटलें म्हण ते आमच्या शेतांनी येतात. आतां प्रस्न उरता की आमी हें कशें बदलूं शकतात? जुन्या पद्दती बदलून आमी नव्या विचारांनी शेती सुरू करूंक जाय. सगळ्यांत पयलीं म्हटल्यार आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या शेता कडेन पळोवपाचो जो दृश्टिकोण आसा तो बदलूंक जाय. शेती म्हटल्यार फक्त कश्ट न्हय, तर आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जमनी कडेन एक बिझनेस वा स्टार्टअप म्हूण पळोवंक जाय. आजची शेती फक्त चिखलांत वा रेब्यांक काम करपाची उरूंक ना, ती आधुनीक तंत्रज्ञानाची जाल्ली आसा. जर आमी जमनी कडेन एक वेवसाय म्हणून पळयत
आनी कोणाकूच लज नासतना कश्ट केलो जाल्यार तातूंतल्यान आमी मोठी आर्थीक प्रगती करूंक शकतात. हांगा आमी एक गजाल मतीन दवरूंक जाय. आमी शेजारच्या राज्याचेर आदारून रावचे परस जी पिकां गोंयच्या हवामानांत आनी तापमानांत जावंक शकता ती तर आमी नक्कीच रोवपाक जाय. गोंयचें ट्रॉपिकल तापमान कांय पिकां खातीर खूब बरें आसा. जी गजाल आमच्या मातयेंत आपशींच सुफळ जाता ती भाजी दुसऱ्या राज्यांतल्या हाडप म्हटल्यार आमच्या सैमाचो तोठो. आर्थीक नदरेन पळोवंक गेल्यार दर दिसा लाखो करोडो रुपया गोंयच्या भायर वयतात. हो पयसो दुसऱ्या राज्यांतल्या व्हडल्या शेतकारांक मेळटा. जर आमी आमच्या गांवांनी आमच्या पडीक जमनीचेर शेती केली तर हो पयसो आमच्या गांवांतच उरतलो. आमच्या गोंयच्या लोकांक रोजगार मेळटलो आनी आमच्या गांवची आनी आमच्या राज्याची प्रगती जातली. सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हळ्यार शेती राखप म्हळ्यार गोंयची अस्मिताय राखप. ही 5 शेतां आमच्या गोंयची सोभाय आसा. जर ही शेतां पडीक उरलीं जाल्यार बिल्डर ताचे सिमेंटाचे व्हड बिल्डिंग्यो बांदतले. ही शेतां गेलीं जाल्यार गोंयचें गोंयपण सदांकाळ नश्ट जातलें. आमच्या गोंयच्या शिकिल्ल्या तरणाट्यांनी हायड्रोपॉनिक्स, पॉली हावस, ऑर्गेनीक शेती जी कमी सुवातीर कमी उदकान आनी कमी कश्टान व्हड यश दिता ती तर करपाकूच जाय. हाका उद्देजकताय म्हटल्यारूच एंटरप्रिनरशीप म्हणटात. शेती खातें हाका व्हड अनुदान म्हटल्यार सबसिडी दिता. ताचो फायदो आमच्या तरणाट्यांनी घेवंकच जाय. दुसरो उपाय म्हळ्यार सहकारी शेती म्हटल्यार कम्युनिटी फार्मींग. जर तुमची जमीन ल्हान आसा आनी शेतकारांक ट्रॅक्टराचें भाडें, मजदुराचें भाडें वा रानटी जनावरां आड सौर कुंपण म्हटल्यार सोलर फेन्सिंग लावप खूब म्हारग पडटा जाल्यार तुमी सहकारी शेती करपाक जाता. तुमच्या वाठारांतल्या वा गांवांतल्या एक 10 ते 15 शेतकारांनी एकठांय येवन आपली जमीन एक करून एक व्हड शेत तयार करपाचें. जेन्ना आमी एकठांय येतात तेन्ना शेती खात्याचो ट्रॅक्टर आनी सौर कुंपण करपाचो अनुदानाचे योजनेचो फायदो आमकां मेळपाक सोंपें जाता. सौर कुंपण लायल्यार रानांतल्यान येवपी जनावरां सावन आमच्या पिकांचें रक्षण जातलें. आनी इतलेंच न्हय तर एकठांय येवन शेत केल्यार मानायांचो खर्च सुद्दां उणो जातलो. जेन्ना आमी एकठांय येवन सहकारी शेती सुरू करतात किंवा एक शेतकार शेत करपाक फुडें सरता तेन्ना गोंय सरकाराचें शेती खातें आमकां वेवसाय उबो करपाक खूब व्हड आदार दिता. जशें की पयलो जावन आसा आमचो यंत्र सामग्री आनी ट्रॅक्टर सामुहीक मदत म्हटल्यारच आमचें फार्म मॅकनायझेशन. दुसरें सौर कुंपण म्हटल्यार आमचो सोलर फेन्सिंग आनी संरक्षण. आधुनीक स्टार्टअप आनी पॉली हावस म्हटल्यार कमी सुवातीर चड नफा मेळपा खातीर जर एक तरणाट्यान किंवा एक शेतकारान पॉली हावस किंवा ग्रीन हावस उबे केले जाल्यार सरकार ताका मदत दिता. सरकारान आमकां इतल्यो येवजण्यो दिल्यात. आमच्या शेतकारांची ही जबाबदारी आसा की ह्या येवजणेचो सारको उपेग कशा भशेन करपाचो हें पळोवपाचें. आमच्या पुर्वजांनी ही माती रक्ताचें उदक करून राखलेली आसा जेणे करून फुडल्या पिळगेक सूख मेळचें. ही जमीन पडीक दवरून आमी तांच्या कश्टांचो अपमान करूंक जायना. बदल आमच्या मनांतल्यान सुरू जावंक जाय. आमच्या पडीक प्लॉटाक एक बोज समजनासतना एक वेवसायाचे नदरेन आनी आमच्या स्वयंपूर्ण जावपाची संदी म्हणून पळोवंक जाय. गांवांनी एकत्र येवन शेती करा, घरा फाटल्यान झाडां लाया, पूण आमच्या गोंयच्या मातयेक परत हिरवीगार करात. म्हज्या मोगाळ गोंयकारांक शेवटाक म्हाका इतकेंच सांगपाचें आसा की आयज वेळ आयला एक नवो इतिहास घडोवपाचो. आमची शेतां परत हिरवीगार करपाचो. आमच्या तरणाट्यांक स्वाभिमानी उद्देजक बनोवपाचो. आनी हांवें म्हणिल्ल्या भशेन समज आमी कोणाकूच लज नासतना काम केलें न्ही, जिद्दीन कश्ट केलो न्ही जाल्यार आमचें गोंय नक्कीच स्वयंपूर्ण जातलें. आजच्या आमच्या ह्या उलोवप्याच्या शेवटाक पावतना म्हाका ह्यो 4 वळी तुमच्या मुखार मांडच्योश्यो दिसता. मातयेचो हो हुस्को आतां मनांत आमच्या दवरुया. हातांत घेवन नवे रोंपे पडीक शेतां जिवीत करुया. जमनीचेर आमच्या वेवसाय करून नव्या युगाचो उद्देजक जावया. एकठांय येवन सगळ्यांनी भांगरा सारकें आमचें हें गोंय परत घडोवया. हांव सानिया परेश गांवस देसाई तुमचे रजा घेता. देव बरें करूं.